एक फातर असते बारीकसो तेका मागीर कालय म्हणल्यार ते आतां आमी बांबू बी पुरता पळय जो एका उदकान तेका कालय येता कालयेचे ती कालवूं जावप म्हणजे बारीक जीव असता तेका बारीक जीव असता तेका तो मागीर वाटतकीर तो भितर जीव असता तो म्हाका दिसता हय फुलता मातशी भंयशी दिसता कित्याक लागून ती भंय ना भितर म्हणून उदक म्हणून न्हू पोन्ना कितें आपटलें अकस्मात आंगशे काडलेले अशें असं जाता न्हू आतां दुपूर तूं वयर येयला तो मनीस आतां उलोवपाक मेळटा आतां तितून तूं गेलो तितून उरता मागीर आतां परत भितर वचों काय नाका भितर वचों काय नाका